सजेशन आसा नाल्यार पयलीं म्हाका बरोवन दिया नाल्यार करतला ते दिले न्हू आमी डिमांड पास करता सगळी पास करता जाले पास हय घाल मागणी कितें जाले सांगले न्ही हय अरे अरे शेती आसतले कितें करू अरे तुमगेल्यार 5-5 मिनटां बंद कर आमी चड काम करतो तू अरे अरे हे सांग मरे सर जी बोला. असा की तू सगळ्यांक गेले फार्मर्सागे पेंडिंग आहा ते तू हारिकोतलो सगळ्यांक गेले एडवान्स पेमेंट तू दितलो हे सांग मरे सर सगळ्यांक दितले पळय आमची गव्हर्मेंटा कडेन पयशे खूब आसा दिता आमी मिस्टर सर आमी हे मागताय की जे जे तुमगे फॅसिलिटीज आहे ज्यो ज्यो स्कीम आहे त्यो तुम्ही एडवान्स दितो लोकांक पयशे घालून सगळ्या मान्य मरे गेले पळय सगळे गेले मरे जे जे तुमगे स्कीम आहे सरकारा कडेन तो आत कितें जाता फार्मरा पयलीं पयशे घालूं पडटाय मागीर रिएम्बर्स जाता बरोवन दी मरे चालू चलयला सर आम्ही प्रोसिजर फॉलो करूया. Honorable Speaker, पयला हांव डिमांड नंबर 64 चे उलयता. येस उलयात उलयात रिपेअर ऑफ बांद्स. आमचे बांद आसात ते दोन गिन्साचे आहात. एक नोटिफाईड आणि दुसरो नॉन नोटिफाईड. नोटिफाईड तेन्ना सॉयल कन्झर्वेशन आणि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट करता आणि दुसरे WRD करता. पूण कितें जाता रिपेअर आहात तेन्ना केन्ना होणके पडले जाल्यार साम करूंक जाय जाल्यार नाल्यार रिलेईंग दॅट बांद तुमी 2-3 वर्सां घेतात करपाक काम. ऑनर टायम कित्याक घेतात तुमी कित्याक टायमान करना जाल्यार आनी होणके पडटात आनी हारें उदक भितर येता शेतान आनी शेत काबार जाता. सो शेतकार मागीर बेजार जातात आनी म्हणटात की शेत करपाची गरज ना आमकां कांय हें फायदो ना हें करून फकत उदक येता आमी ट्राय करतात बंद करपाक ते पासून वयतात शेत होणके बंद करपाक जायना तेंगडे कित्याक डॅमेज चड जाता. मागीर लास्ट फायल वयर सकला वचोन 2-3 वर्सांनी मागीर म्हणटात फंड्स ना म्हणून आनी फंड्स येवपाक मागीर 4थ्या वर्सान येता. अशें करून हे सायडीन शेत काबार आनी लोक मागीर तांकां उमेद पासून ना शेतान वचपाक. तुमी जाणात की एग्रीकल्चर बॅकबोन ऑफ आम रुरल इकॉनॉमी आनी लोक आजून शेतान वयतात. आतां आमगे यूथ पासून येवपाक लागले शेतान वचपाक पूण हे बांदाचे रिपेअर वर्क बेगीन जायना जाल्यार ते फायनान्स डिपार्टमेंटाक तुमी मातशे बेगीन करून हाडपाचे ते फंड्स नाल्यार अशें मतले शेत आनी मागीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट मातसो बंद करूंक पडटलो. आमी पळयलो एक स्टेटमेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केल्लो दिल्लीत की आमगे शेतकारां 70 लाख जोडटात म्हूण वर्साक. हांव जाणा हुंयसान तुमकां डेटा आहा जाल्यार शेतकाराचे 70 लाख आसा तुमचे कडेन कितें डेटा सांगपाक शेतकार 70 लाख जोडटा कित्याक तुमी इवन कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार ते शेतकार तुमकां तुमी ते कॉर्पोरेशन हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन नाल्यार कितें भात हाडटात जाल्यार तुमगे टॉप 10 फार्मर्साचे मॅक्सिमम परचेज येयले ते 57 lakhs in 23-24 the highest top आणि 24-25 55.22 lakhs. कोणाचे 70 lakhs टच जालें ना. हांव जाणा कित्या स्कीम मागतात जाल्यार तुमी तेगे इनकम टॅक्स रिटर्न मागतात आनी मागीर तुमी बेनिफीट दितात हांवें केन्ना आयकलो ना. सो कित कोन्न म्हणलां कित्याक नाल्यार दुसरे जाग्यार वचोन सांगपा दाखोवपा आमगे शेतकार व्हडले सामके ग्रेस्त म्हूण त्यान चिंतले येतले फार्म हावसान सगळे घेवपा हिंगा मागीर आमचे शेत काबार जातले. तेंगे दोडे आहा थिंगा गोंयचे भाटांक घेवपाक आनी ते चिंतले व्हडले व्हडले फार्म थिंगा आहात ते हिंगा व्हडले फार्म आनी व्हडले शेतकार आसात म्हूण. सो मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवपाचें कितें तें आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी नॅशनलान एक फार्मर्स क्लब आसा संजू विठ्ठल नायक म्हणटा तो मातशें करता तें बरो करता तो शेतकारांक आदार दिता तो प्रोग्राम घडयता किसान मेळावा करता आनी असले असोसिएशन नाल्यार ग्रुप्स आसात तेन्ना हांव एक रिक्वेस्ट करता तांकां रेजिस्टर करून तांकां फॅसिलिटी डायरेक्टली दिवपाचें. डायरेक्टली कितें कोण ते मेळावा वर्सान करपाक मेशिनरी घेवपाक
आनी एग्रीकल्चर प्रमोट करपाक. ऑनरेबल स्पीकर, आतां सारे पासून साऱ्याचे रेट वाडला. पयलो आशिल्लो 1200 रुपये एक पॅकाक, आतां 1850 जाले. मिनिमम रेट सपोर्ट प्रायस 22 रुपये आसलोले ते तशे आहात. दादलो गेले जाल्यार कामाक 1000 रुपये दिसाक आनी बायल जाल्यार 600 रुपये. आमची एक रिक्वेस्ट आहा, तो सपोर्ट प्रायस मातशें इन्क्रीज करपाक 25 रुपये करपाक. मेकॅनिकल कल्टिवेशन ऑफिस आमचे म्हापशा आहा तेका 500 ट्रॅक्टर आसात. म्हूण पावस पडटा तेन्ना ते वचनात शेतान. ते म्हणटात ते रोमतले म्हूण. तुमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ट्रॅक्टर यूज धाडटात जाल्यार 1000 रुपये चार्ज करतात आनी 50% सबसिडी आसता. पूण हो प्रायवेट ट्रॅक्टर तो येता, पावस पडले पासून येता, काम करता, 1500 रुपये तो चार्ज करता आनी सबसिडी बेनिफीट दिना. म्हणलें कितें, तुमचे डिपार्टमेंटाचे लोकांक आयदर ट्रेनींग ना वो तांकां फुशेना येवपाक काम करपाक. सो मातशें तांकां ट्रेनींग दी आनी तांकां सांग वच म्हूण, कित्याक लोकांक ते ट्रॅक्टर हाडून कुसोवपाक पावस पडटा तेन्ना. नेक्स्ट पॉयंट, क्रॉप लॉस जाता तेन्ना 2 वर्स लागतात तुमकां पयशे दिवपाक. क्रॉप लॉस लोक रावता बी घेवपाक, सारें घेवपाक. तुमी रोखडे फारीक करना जाल्यार तांकां त्रास जाता शेतकारांक. हे 70 आनी 80 लाखाचे ते हे शेतकार न्ही, हे बारीक शेतकार आनी तेंचे लॉस जाता तेन्ना, लुकसाण जाता तेन्ना तुमी बेगीन आदार दिवपाक जाय. आनीक एक, कितले शेतकार कंप्लेन करतात की तांकां रस्तो ना सामको गाडी व्हरपाक नाल्यार ट्रॅक्टर तोडपेटी वचपाक, आनी तोडपेटी दुसऱ्या शेतकाराक जोगणी पासून जातात. थोडे दुरीक बांदले पासून आनी आतां आडायतात दुसऱ्या लोकांक. तुमी मातशें एक प्लॅन करपाचें, रूट्स सगळें घालपाक. कित्याक तुमी सपोर्ट करतात जाल्यार आनी तुमी पळयतात जाल्यार एग्रीकल्चरल लँड नाल्यार कन्वर्ट जाता. आनी एग्रीकल्चरल लँड हांव जाणा रेवेन्यू डिपार्टमेंटाक लागता, म्हूण तुमी पळोवपाक जाय तुमगे एग्रीकल्चरल लँड देंवलो ना म्हूण. कित्याक तुमी NOC पासून दिवपाक जाय. आतां इलिगली बांद जाल्यार तुमगे एग्रीकल्चरल ऑफिसर ते आहात ते कितें करतात, तुमी रिपोर्ट दिवपाक जाय दॅट दीस इज एग्रीकल्चर कल्टिवेटेड लँड आनी हे दिवपाचें न्ही म्हूण. मागीर मामलोदार कोण एक्शन घेतलो, डेप्टी कलेक्टर. पूण तुमी रिपोर्टींग, तुमी ग्रावंड रिपोर्टींग फकत तालाटी येतलो, पंचायत येतले तशें करून रावं नाकात तुमी. टॅक्निकल ऑफिसर, टॅक्निकल एक्सटेंशन ऑफिसर म्हूण तुमगे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आसा. तूं हांव जाणा कित्याक तुमी पोस्ट भरनात ते अजून टायमान अजून भरलो ना. फकत एग्रीकल्चरल असिस्टंट म्हूण तुमी एक गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान थिंगा एडवर्टिजमेंट घायला. आनी संजीवनी शुगर फॅक्टरी तेजें कितें जालां हांव जाणा, कित्याक हांवें पळयलोलें की संजीवनी शुगर फॅक्टरी बंद जालो तेन्ना एक हें येयल्लें की हांव रिपोर्ट ऑफ हेरल्ड वाचता ऑफ 20th November 2022. आमचो URL न्यूजपेपर, संजीवनी अ स्वीट टू बिटर जर्नी. अ स्वीट टू बिटर जर्नी म्हणलो कितें आतां कितें करूंक सोदताले ते संजीवनी फॅक्टरी तुमी केसो अल्कोहोल फॅक्टरी घालूंक सोदताले थिंगा. हांव नेना ते संजीवनी फॅक्टरी सद्दां आमचे असेंब्ली येता तेन्ना तुमी स्टार्ट करतले म्हणटात. कित्याक आमचो मातशें भंय आसा आनी तोडपाटी दुबाव आसता की हे सगळे मागीर तूं म्हणटले लॉस म्हणून आनी तुमी मागीर ते डेवलप करतले नाल्यार रियल एस्टेट म्हणून नाल्यार कोण येतलो आनी घेतलो. आनी हे आहात ते शुगर फॅक्टरी बंद जातली आनी कितें जातलें थिंगा. हांव हें वाचता मातशें वाचता. थिंग म्हणला हिंगा, a series of wrong moves by the government of Goa jeopardized the Sanjeevani and the factory was finally shut down. To understand the strategic apathy the sugarcane plant and farmers faced, one is to delve in the past. In 1968, Sanjeevani Horticultural Cooperative Society was established
aiming for promotion of sugarcane crop in Goa alongside other crops. It was in 1973 the government of Goa under the leadership of the then Chief Minister late Dayanand Bhavsek Bandodkar set up the Sanjivani Sakari Sakar Karkhana sugar factory at Darbandor in South Goa. By 1979, the area under cultivation of sugarcane had increased. The factory received 55,000 of cane in 1977-78 compared to 13,532 that was produced in the year 73-74, which was the trial season during the commission of the sugarcane crushing plant. The first season immediately after the commencement of crushing in 74-75 saw 31,227 tons of cane being harvested. There were 63 registered Taluka Farmer Service Cooperative Societies spread across 10 talukas. The government of Goa, through its local administration welfare and the registrar cooperatives, provided loans and support for improvement and promotion of sugarcane cultivation. The factory and sugarcane cultivation was at its peak in the 90s. However, the government took over the factory in 96 and started incurring loss. Sanjivani Sakari so-and-so was running the show until then with the former Chief Minister Pratap Singh Rane as the chairman. The losses of Sanjivani factory continued to mount despite being taken over by the government. And magi loss gele आणि मागी सगळे बंद झाले. एक हर्षद प्रभुदेसाय म्हणटा, without any prior intimation, the government shut down the plant in 2019. Now it is taking independent decisions without taking any of the farmers and the office bearers into confidence. The factory did not incur such big losses when it was operated and managed by the cooperative society. तुम तें कितें आपोयना, बसना तेंगोडे आनी रिजॉल्व करता ते उक्ती करपा आनी परत स्टार्ट करपा. So this is what I have got to speak on. And on civil supplies. Honorable Speaker, civil supplies आमगे fair price shops आहात ते फकत बंद जातात, उक्ती जायनात. आनी civil supplies shops आहात ते आमचे सोसायटी ते आहात ते पयस पडटा मागीर लोकांक वचपाक, मागीर लोकूय वचना. तुम्ही ऑप्शन कित्याक दिनात आनी ते सोसायटी पासून तांकां ऑप्शन दी आनी कितें करपाक, कितें इनोवेशन आसपा जाय. नाजाल्यार ते सोसायटी तेंच घेवन बसली जाल्यार आनी कांय करूंक जायना जाल्यार मागीर तांकां प्रॉब्लम जातलो. कित्याक आतां आमी सगळे तुमी पळयल्यात की सुपर मार्केट जाता आनी दुसरे डिपार्टमेंटल स्टोर म्हूण जाता आनी हे सोसायटी मागीर तांकां ते म्हणटले लुकसाण जाता, आमच्यान चलोवपा जायना. सो म्हजें रिक्वेस्ट तुमकां की मातशें हे सोसायटीचे रिवायव करपाचें, कित्याक आजून लोक सोसायटीन वयता आनी तेंगे तांदूळ सगळे हाडटात. देव बरें करूं. Speaker sir, I rise to support the demands listed for the day. But regarding